गोंयांत एंटी नार्कोटिक्स टास्क फोर्स करपाची काँग्रेसीची मागणी गोंय पुलिसांनी भायर मारली। गोंय पुलिसांचो एंटी नार्कोटिक्स सेल आसा तो माथ्यावेल्यान पुरो ड्रग्साची प्रकरणां हाताळपाक जाय तें सगळें तांचे कडेन आसा म्हूण IGP सुनील गर्ग प्रुडंटा कडेन उलयलो। उत्तर गोंयचे दर्यादेग वाठारांत ड्रग्स माफिया पुलीस आनी आमदार मंत्र्याचो नॅक्सस आसा म्हूण आरोप जावंक लागिल्ल्यान काँग्रेसीन एंटी नार्कोटिक टास्क फोर्साची मागणी लावन धरल्या। With the present anti-narcotic cell, we cannot trust. The demand is that you form an anti-narcotic task force, wherein you will have the members of Director of Revenue Intelligence, Enforcement Directorate, IB, Narcotics Control Bureau, and also from the prominent people from the NGOs and the political parties. There will be a vigil watch on the ANC also. गोयचे दर्यादेग वाठारांनी ड्रग्साच्या वेव्हाराचेर सरकाराचे कांयच नियंत्रण ना। माफियांक धरबान ना म्हूण काँग्रेसीन एंटी नार्कोटिक टास्क फोर्साचो विशय लावन धरला। रेव्हेन्यू इंटेलिजन्स संचालनालय, नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्युरो, सेंट्रल कस्टम्स असले एजन्सीच्या अधिकाऱ्यांक घेवन टास्क फोर्स करचो म्हूण काँग्रेसीन मागला। IGP म्हणटा गोंय पुलिसांची ANC आसा ती माथ्यावेल्यान पुरो। We have already anti-narcotic cell, which is more than a task force. We have sufficient staff there. More than 50 people, police personnel have been deputed in that, and they are conducting raid regularly. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर मुकेश कुमार आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस। सनबर्न आनी सुपरसॉनिकान टॅक्साचे नेम मोडले म्हूण प्रकरण हायकोर्टांत पावलां। ऑगस्टा सावन तिकेटी विकपी सनबर्न आनी सुपरसॉनिकाच्या आयोजकांनी गोंय सरकाराक एडवान्स टॅक्स भरिल्लो ना म्हूण काँग्रेसीचे सुनील कवठणकरान कमर्शियल टॅक्स आयुक्ताचे नजरेक हाडून दिल्लें। आतां सुनील कोर्टांत गेला। दुसरे वटेन पर्वरेचो आमदार रोहन खंवटे म्हणटा सनबर्नान सगळ्या आमदारांक तांचे एजंट केल्यात। कमर्शियल टॅक्स आयुक्तान खंय कारवाय सुरू केल्या। They have cheated the state exchequer by not paying the advance taxes. Already तांकां notices issue आल्या। सो आमकां PIL आमी फायल केला। फाल्यां हियरिंग आसा, आतां पळोवया फुडें कितें जाता। आनी तो टुरिझम मिनिस्टर पयर आपूण ताजे पब्लिसिटी करता। टुरिझम मिनिस्टर म्हणटा 4th डे ताजे फ्री पासीस आनी कितें सोंपता हें टुरिझम मिनिस्टराक। हाव कॅन ही प्रमोट अ इल्लिगल फेस्टिवल? टुरिझम मिनिस्टराक जर स्वताक रिस्पेक्ट दिवपाक कळना जाल्यार ताणें ते खुर्चेक तरी रिस्पेक्ट दिवपाक जाय। तो बसता त्या 30 डिसेंबराक सनबर्नान गोंयकारांक फ्री एंट्री दवरल्या। मतदार वळखपत्र दाखयात आनी आमदारांकडल्यान पास व्हरात म्हूण सनबर्नान स्कीम काडल्या। खुद्द पर्यटन मंत्री दिलीप परोळेकारान ताची पब्लिसिटी केल्या। सनबर्नवाल्यांनी गोंयचे आमदारांकूच एजंट केल्यात आनी सरकार तांकां तेंको दिता म्हूण आमदार रोहनान निशेध केलो। पेपरा वयल्यान वी नो दॅट वी आर बीइंग मेड एज एजंट्स टू सनबर्न म्हणून। आज सकाळच्यान रांक पडिल्ली म्हज्या ऑफिसान, नॉट नोईंग वॉट आय शूड बी आन्सरिंग देम बिकॉज आय एक्चुअली डिडंट नो वॉट वॉज द होल सब्जेक्ट अबाउट। हांव हाजेर सामको निशेध करता। I feel the government should be more active on these things कित्याक every year this type of EDMs are taking government for granted. There might be some MLAs or ministers who must be linked as agents with Sunburn, but they have to be very clear or categorical because I think it's a very serious issue. Bureau report, Prudent. आता घेऊ एक विराम।